दिसता की मोदीचे डेव्हलपमेंट एजेंडा घेऊन आमकां दिसता की मोदीजीक लागून दोनूय सीट बीजेपीचे येतले अशें म्हाका पूर्ण खात्री आसा. कारण जो विकास जाल्लो आसा फाटल्या 10 वर्सां तो खरो अप्रतीम आसा आनी म्हाका दिसता लोकांची अपेक्षा आसा की हो विकास जो आसा ताजी अशीच जर्नी कंटिन्यू जावची. म्हाका दिसता दोनूय गोंयचे सीट बीजेपीक मेळूंक जाय अशें म्हाका दिसता. प्रत्येक जाणान जबाबदारी घेता ताणें तें करूंकूच जाय आनी म्हाका दिसता तेणें जबाबदारी बरे भशेन पाळिल्ली आसा. पूण तो प्रत्येक कॅन्डिडेट करता. पूण जर तर आपले प्रयत्न बरे आसत जाल्यार फळाची आशा ही तुजी तो देव पळोवन घेता आनी लोकांच्या विश्वासाचेर ती निवडून येतली. पूण म्हाका दिसता तेणें खूब प्रयत्न केल्लो आसा आनी तो एक बरे हेतून प्रयत्न केल्लो आसा अशें म्हाका दिसता. एक्झीट पोल इज एन एक्झीट पोल आनी म्हाका दिसता की हांवें म्हजो म्हणल्या परस एक्झीट पोला परस लोकांची अपेक्षा ही बीजेपीक लागून इतलो विकास जाल्लो आसा आनी नरेंद्र मोदीच्या नेतृत्वान देशान इतली झेप मारिल्ली आसा ताका लागून म्हाका दिसता की हो सरकार परतो येतलो. अशा प्रमाणान आमची फाटली 100 वर्सां आसा ती चालूच उरतली. आमकां पॉलिटिक्सान आसून फरक पडना. आमचो कम्युनिटी कडेन कनेक्ट गोंयकारा कडेन कनेक्ट हो चालूच उरतलो.